नमस्कार माय गोवा नेटवर्कान तुमकां परत एकदां योगदान. हांव विष्णू नार्वेकरान आतां सद्याक आमी मेर्शे आसा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान जी बिल्डींग पळयता जी सेशन कोर्ट आहा जी आजून इनॉग्रेट जावंक ना त्या कोर्टाचे काल राती णवांक रातच्या णवांक हांगा जी रूफ आसली मेन रूफ आसली ती पळटली अशें म्हायती मेळटा की वाऱ्या खातीर ती पळटली. एक क्वेश्चन मनांत येता, एक प्रश्न मनांत येता की सरकार जी ओल्ड बिल्डींगो आसा ताची दुरुस्तीकरण करपाची सोदता, पूण जेन्ना ही न्यू बिल्डींग बांदता तेन्ना न्यू बिल्डींगेंत जर इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं ही बिल्डींगाची रूफ वा आनी कितें जें प्रॉब्लम क्रिएट जाता ती जेन्ना बिल्डींग प्रत्यक्ष इनॉग्रेट जावन लोकां खातीर वापरपाक जेन्ना ती प्रत्यक्ष येतली तेन्ना ह्या बिल्डींगेंत कितें कितें फॉल्ट आसतली तो एक मोठो प्रश्न आसा. कारण जेन्ना ही बिल्डींग इनॉग्रेटूच जावंक ना आनी इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं ह्या बिल्डींगेची ही हे जे परिस्थिती आहा बिल्डींगेची ती आमकां कळोन येता, पूण जेन्ना इनॉग्रेट करतली जातली बिल्डींग तेन्ना हाजी परिस्थिती कितें आसतली. हाजें फक्त आवटर लेयर आमकां दिसता की फक्त रूफूच पळटला, पूण जेन्ना आमी बिल्डींग इनॉग्रेट जातली आनी असोच पावसाळो जेन्ना वयतले आनीक म्हयने वयतले आनीक वर्सां वयतली तेन्ना हे बिल्डींगेचे भितर जे पार्ट आसा जावं रूफ म्हणा भिंत म्हणा वा आनी हेर जी गजाल्यो आसा ती सारकी दुरुस्ती केला ताजेर सारकें काम केलां काय ना हाचेर सुद्दां एक मोठो प्रश्न येतलो. आतां जी आमी सद्याक आसा जे मेनशे आसा आनी जी फाटल्यान बिल्डींग आसा ती अजून इनॉग्रेट जावंक ना, त्या खातीर ती सरकारान जी इनॉग्रेट जावन आसतना जी ही परिस्थिती कोर्टाची आसा ताचेर लक्ष घालचें.